जेरेमियास 5वो आवेसूर. दुस्मान कित्याक देसाचेर दाड घालतात. जेरुजल्याच्या रस्त्यांनी हेवटेन तेवटेन भोंवात, चोत्रायेन पळयात, आतां आनी चवकशी करात. नियाय नीत करता आनी सोत सोदता तसलो एक तरी मनीस तिच्या चौकांनी मेळत जाल्यार हांव तिका बक्षितलो. उलयता तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पराच्या जिवाच्यान अशें ती सोपूत घेतात खरें, पूण तांचो सोपूत खोटो. सर्वेस्परा, तुजे दोळे सोत सोदिनात तर तुवें तांकां मार दिलोय तरी तांकां दूख भोगलिना. तुवें तांचो नाश केलोय कित्याक तांणी आपली चूक वळखून घेतली ना. आपलीं तोंडां तांणी खोडपावून निबोर केली. मोन बदलूंक ती राजी ना जाली. तेन्ना हांवें म्हळें, ती धडधिरी आनी अक्कल नासलोली. सर्वेस्पराच्या वाटांची, आपल्या देवाच्या नेमांची तांकां वळख ना. देखून महाजोणां सरशीं वचून हांव तांचे कडेन उलयतलों, कित्याक तांकां सर्वेस्पराच्या वाटांची आनी आपल्या देवाच्या नेमांची वळख आसतलीच, पूण हांणी तशेंच जूं मोडलें आनी बांदपास तोडलें. ह्या पासत रानांतलो शिंव तांकां गिरासतलो, वनांतलो लांडगो तांकां खावन उडयतलो, बिबटो वाग तांच्या नोगरां भोंवती धड्याक रावतलो आनी तांतलीं भायर सरतात तितल्यांकूय पिसडून तो तांच्यो वादऱ्यो करतलो. तांच्या खूब अपराधां आनी हिशोब नासलोल्या विस्वासीपणा खातीर हें अशें घडटलें. कसो म्हूण हांव तुका माफी दिवं? तुज्या भुरग्यां बाळांनी म्हाका पाट ओडली आनी देवूच न्हय तांच्या नांवान तांणी सोपूत घेतलो. हांवें तांकां पोटभर जेवंक दिलें, पूण तांणी पडद्वार केलो आनी वेसवांच्या घराची वाट धरली. खावन जेवन मोस्ते जाल्ल्या आंडेल घोड्या भाशेन जोण एकलो पेल्याचे बायलेचे आशेन उसांबळ जाता. असल्या कर्तुबांक हांव खास लावचो ना, उलयता तो सर्वेस्पर. असल्या राष्ट्रांचो हांव सूड घेवचो ना. तांच्या उंचल्या दाकां मळ्यांचेर चडून वचात आनी तांचो विद्वास करात, पूण तांचो सारको सत्यानाश करूं नाकात. तांच्यो खांदयो कातरून उडयात, कित्याक त्यो सर्वेस्पराच्यो न्हय. इस्रायलाचें घोराणें आनी जुदाचें घोराणें कितलीं म्हूण घातकी जाल्यांत, उलयता तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पराक तांणी सोडून दिला आनी म्हळां, तो कोण न्हय, आमचेर कांय वायट येवचें ना. झूज आनी दुकोळ आमी पळोवची ना. आनी प्रवादी फकत वारें तांचे सवें सर्वेस्पराचो संदेश नाच. ते सांगतात तें तांकांच घडोवन येवं. ह्या पासत सर्वेस्पर सरसक्तीवंत देव अशें म्हणटा. अशें ती उलयल्यांत देखून म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव उज्या सारकीं करतलों आनी हे पोरजेचो जळोव करतलों आनी हो उजो तिका उलफायतलो. इस्रायलाच्या घोराण्या पयशिलें एक राष्ट्र हांव तुजेर उपरासोशें करतलों, उलयता तो सर्वेस्पर. तोखता तसलें राष्ट्र तें, पुर्विलें राष्ट्र तें, जांची भास तूं नकळोय.
तसलें राष्ट्र तें आनी तीं कितें उलयतात तें तुका समजना. ते सगळे बोलीस झुजारी तांचे बाण म्हळ्यार चुको नासलेलो फोंड. तांचें पीक आनी तुमचें जेवण खाण ते खातले. तुमच्या पुतां दुवांक ते गिरासतले. तुमच्या गोरवां मेंढऱ्याचे हिण ते गिळटले. तुमचे कडेन वाली आनी आंजिराची झाडां ते खावन उडयतले. तुमी तुमचो विस्वास दवरतात त्या दुर्गां कोटांच्या नगरांचो तलवार घेवन ते नास करतले. खास लावन देव आपले पोरजेक बूद शिकयता. पूण त्या दिसांनी पुर्यान उलयता तो सर्वेस्पर, हांव तुमचो सत्यानाश करचो ना. आनी जेन्ना तुमचो लोक अशें विचारीत, सर्वेस्परा आमच्या देवान हें सगळें आमकां कित्याक निर्मिलां, तेन्ना तुमी तांकां असो जबाब दियात, जशें तुमी म्हाका सोडून तुमच्या खाशा देशांत पोरक्या देवांची सेवा केली, तशेंच ह्या तुमचो न्हय त्या देशांत तुमी पोरक्यांची सेवा करतल्या. दुकोळाच्या समयार जाकोबाच्या घराण्यांत हें प्रसिद्ध कर, तशेंच जुदा प्रांतांत हें परगट कर. पिशे आनी गिन्यान नासलेले पोरजे हें आयक. दोळे आसून तुमकां दिसना, कान आसून तुमी आयकनात. म्हजी भिरांत तुमकां दिसना, उलयता तो सर्वेस्पर. हांवूच तो दर्याची सीम थारावंक रेंव घाल्या तो. म्हज्या सासणीक हुकुमां दर्याच्यान उतरूंक जायना तसली शिमती. तरी म्हज्या मुऱ्यांत तुमी कडकडनात. जरी लारां वयर सकल सरतात, तरी तुमच्यान ती शीम उतरूंक जायना. ती गरज घालतीत, पूण तांच्यान आनीक फुडें वचूंक जायना. पूण ही पोरजां आपल्याच वाद्याची आनी फितूर काळजाची. ती कोलपल्या आनी कडसरून पयस पयस सरल्या. ती आपल्या मनांत हें घडयनात, सर्वेस्परा आमच्या देवाची आमी भक्ती करुया. तोच आमकां नेमलोल्या काळार पयलो पावस तशेंच तोडयो पावस धाडटा आनी नेमलोली पिकावळीची सातोळी आमचे खातीर राखून दवरता. तुमच्या खोटेपणांनी हे मांदावळीचो गोंदळ केला आनी तुमच्या पातकांनी ही देणी आडावून दवरल्यांत. दुस्मान देसान देशाचेर धाड घालतात, तोच विशय. कित्याक म्हजे पोरजे मदें खोटे मनीस आसात. शिकारेक जागरूट आसलेल्या भाशेन ते मनशांक फास मांडटात आनी धरतात. जशें पांजरें सवण्यांनी भरलोलें आसता, तशीं तांचीं घरां लुटीच्या म्हालान भरलोलीं आसात. देखून ते बलिश्ट आनी गिरेस्त जावंक पावल्यात. ते बरे मोटे जाल्यात आनी मातल्यात. तांच्या खोटेपणाक शीम मेरना. दुसऱ्यांचे होक ते मांदिनात. अनाथांचे होक ते लेखिनात. आनी ह्याच पासत ते मातल्यात. गरिबांक ते नियायनीत करून दिनात. असलीं कर्तुबां करतल्यांक हांवें शिक्षा दिवंक फावना, उलयता तो सर्वेस्पर. आनी असल्या राष्ट्राचो हांव सूट घेवचो ना.
ह्या देसांत तोटाक करपाच्यो आनी कांटालो हाडपाच्यो वस्तू घडटात, प्रवादी फटकिरी बाकितां करतात आनी यादनीक आपणाक जाय तशी जबरदस्ती करतात आनी म्हजे पोरजेक हें मानवता, पूण शेवट पावतोच कितें करतल्यात तुमी? आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.